येवकार हा समृता कणगावकर सुरेखपळ्याचे हेडलाईन्स। केपें शिरवय वाठारात एका बॉयफ्रेंडान आपल्या गर्लफ्रेंडाच्या पोटान रोमलो सुरो। हे घडणुके उपरांत मोगीनच मोगीकेक हॉस्पिटलात व्हरून काडल्यो फुज्ज्यो। राज्यात अणुऊर्जा निर्मिती सुविधा स्थापन करपाच्या प्रस्तावाचो सध्या नियाळ सुरू आशिल्ल्याची माहिती दिली केंद्रीय गृहनिर्माण आणि नागरी वेव्हार मंत्री मनोहरलाल खट्टरान। बेतूल नाकेरी जाले ब्लास्ट प्रकरण पावले जेएमएफसी कोर्टात। गोदामात बाकी आशिल्लो माल पावसा आदी सुवातेंतल्यान खाली करपाची न्यायालयान दिल्या ऑर्डर। आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। राज्यात अणुऊर्जा निर्मिती सुविधा स्थापन करपाच्या प्रस्तावाचो सध्या नियाळ सुरू आसा, अशी माहिती केंद्रीय गृहनिर्माण आणि नागरी वेव्हार मंत्री मनोहरलाल खट्टर हाणें दिली। हायड्रो आनी सौर उर्जा उत्पादनात आडमेळी आयिल्ल्यान अणुऊर्जा हो गोंया खातीर जगपा सारको पर्याय थारूं येता असो उल्लेख करून ते संबंधीत अभ्यास करतले असो संकेत दिलो। तशेंच देशभरातल्या दर एका वाठारात उर्जा स्वयंपूर्णताय मेळोवपाच्या उद्दिष्टाचेर ताणें उजवाड घालो। सध्या भारत अणु उर्जा वरवीं 8 गिगावॅट वीज तयार करता। 2047 मेरेन ती 100 गिगावॅट मेरेन व्हरपाचें ध्येय आसा। गोंयांत 2026-27 मेरेन सूर्यघर येवजणे खाला 22,000 रूफटॉप सोलर इन्स्टॉलेशनाची मोख दवरल्या, अशी माहिती खट्टर हाणें दिली। देशाच्या हेर वाठारा परस गोंयाक उणे एग्रीगेट टेक्निकल अँड कमर्शियल लुकसाण जाल्ले खातीर मंत्र्यान ताची तोखणाय केली। राज्याची उदका पुरवण वेवस्थीत सुदारपा खातीर गोंयांत 652 कोटी रुपयाची मजत दिवपाची मागणी केल्ल्यान केंद्र सरकार ताचे विचार करतले, अशेंय खट्टर हाणें सांगलें। जाल्यार भाजपाच्या घातक प्रयोगांची गोंय हे प्रयोगशाळा न्हय। आमच्या शांततायपूर्ण पर्यावरण संवेदनशील गोंय राज्यात अणु उर्जा प्रकल्प उबारपाच्या केंद्रीय गृहनिर्माण आणि नागरी वेव्हार मंत्री मनोहरलाल खट्टर हाणें केल्ल्या अयोग्य प्रस्तावाचो हांव खर निशेध करता, अशें काँग्रेसीच्या अमित पाटकरान ट्वीट करून सांगलें। गोवा 365 खातीर समृता खणगावकर आणि भक्तीपे बाळगी। केपें शिरवय वाठारात एका बॉयफ्रेंडान आपल्याच गर्लफ्रेंडाच्या पोटान सुरो रोमलो। काय कारणांक लागून जोडप्या मदीं वादावाद जाल्ल्यान हे प्रकरण घडिल्ल्याचे स्पष्ट जाले। घडणुके उपरांत मोगीनच मोगीकेक हॉस्पिटलात व्हरून फुज्ज्यो काडल्यो। या घडणुकेचे कारण मात एक कुवाडें जावन रावला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। हे मोगाची खबऱ्यो आनी ह्या मोगा खातीर बरें जाता वायटय जाता। आनीक हेजेच एक उदाहरण म्हणून आमी आज केप्याच्या पुलीस स्टेशनात जुडी रिक्षा शिरवय हांगा एक इन्सिडेंट जालो। तो म्हणले जाल्यार दोग जाण लवराचे झगडी जाली, वाद जालो आनी खंय तरी चेड्यान काडून त्या चेडवाच्या पोट्यांक सुरी घातली। आनीक तोच लवर्स त्या चेडवाक घेवन शिरवय साकून जामावली शिरवय हांगा साकून तो मडगांव हॉस्पिटल पावलो। त्या चेडवाक एडमीट केले आनीक थंयच्यान तेणें फूज काडली। सद्याक केप्यां पुलिसांनी पंचनाम केले कडेन आसा आनीक ह्या हो जो लवर्स म्हूण तो आसा हेजो शोध सद्याक चालू आसा। ही जी घडणूक आसा ही काल जाली सांजचे मायत्याक, जेन्ना हे चेडूं जें आसा हे जामावले हांगा वचपाक गेल्ले तेन्ना हो जो भुरगो आसा हो लवर्स तेगे आसा तो तेजे फाटल्यान येयलो आनी वाटेर शिरवय हांगा तेंचो वाद जालो, कितें तरी जालें आनी त्या वाजा भितर ह्या भुरग्यान काडून जी आपल्या हातीक जो सुरी आसली ही तेजी पोटांत घातली आनी तेका गंभीरच्या जखमी केले। आनी हो भुरगो थंयच असोच रावलो ना, तेका प्रत्यक्ष तेकाय घेवन तो हॉस्पिटलाक गेलो। सद्याक हे जे चली भुरगीं आसा हे व्हेरी सिरियस आसा, खूब सिरियस आसा आनी तेका बांबोळी सद्या ट्रिटमेंट चालू केले कडेन आसा। सद्याक केपेंची पुलीस जे आसात हे सद्याक इन्व्हेस्टिगेशन करतात आनीक फुडलो तपास जो आसा हो थंयचे जे एडिशनल चार्ज घेतलो डायगो ग्रासियस हेणे घेतले कडेन आसा एडिशनल चार्ज। आनीक PI थंयचो जो केपेचो PI लिवेर आसा, सद्याक डायगो ग्रासियस जो PI आसा हो सद्याक केस लीड करता। आतां पळोवया केतपत आनी केन्ना म्हणल्यार हो जो एक्यूज आसा हो लवर्स एक्यूज हो मेळटा तो पळोवया, कित्याक हो मेळपा जाय आनी खरी जें कितें जालां
तो मेळटरीकच कळटलें कित्याक जी चलभुरगीं आसा ही उलोवपाच्या परिस्थिती ना म्हणटच तेजो स्टेटमेंट रिकॉर्ड करपाक पुलिसेक मेळना. आतां पळोवया पुलीस केन्ना म्हणल्यार ह्या जो लवर्स एक्यूज आसा हेका धरतो कळटलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, समरिता खणगांवकार आणि मुजेफ शेख. एफडीए अधिकाऱ्यांनी काणका वेल्ला कळंगूट आणि म्हापसा सब यार्ड काणका मार्केटात धाड घातली. तांणी 14 आस्थापनांची पळोवणी केली. एका दुकानांतल्यान डुप्लिकेट चॉकलेटीचे सॅम्पल तपासणेक धाडला. ते भायर 4 रेस्टॉरंटां कामकाज बंद करपाचो निर्देश दिला. एका हॉटेलाक अस्वच्छ परिस्थितीत काम केल्ल्यान 20,000 रुपयांचो दंड दिलो. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पुढे फुडल्यो खबरो. बेतूल नाकेरी जाल्ले ब्लास्ट प्रकरण JMFC कोर्टात पाविल्ले. गोदामात बाकी आशिल्लो माल पावसा आदी सुवातींतल्यान खाली करपाची न्यायालयान ऑर्डर दिल्या. कोर्टाचे नेम आनी अटी मतीत दवरून एम्युनेशन शिफ्ट करपाचे काम चालू आसा. जो नाकेरी बेतूल हांगा जो ब्लास्ट जाल्लो ह्या ब्लास्टाक जे हियरींग आसा हें केप्यां कोर्टाक चलतालें JMFC कोर्ट आनी ह्या कोर्टान ऑर्डर दिली की जो माल आसा जो एम्युनिशन आसा जो पावडर आसा वो व्हरचो म्हणून आनी सद्याक नाकेरी साकून वो लिफ्ट करपाक स्टार्ट केले कडेन आसा. आनीक तेतूंक सांगपाचें म्हणलें जाल्यार कोर्टान तेंय सांगले कडेन आसा तांकां की जो म्हाल व्हरतात वो तुमी सेफ्टी व्हरात आनीक जी लिमीट आसा दिसाक 1200 ते 1300 किलो जे आसा हेच व्हरपाची लिमीट आसा ते तुमी लिमीट सारकी व्हरात. आनीक मामलेदाराक तेणी डायरेक्शन दिले कडेन आसा की तेणें मॉनिटरींग करून तेजो एक मनीस जो आसा हो थंय तेंचे बरोबर आसतलो तो थंय सोडटलो परतो येतलो. दिसाक 2 फावटीचे हे आसात ट्रिपी ज्यो आसात हे सद्या मारले कडेन आसा. आनी तितूंत भितर आनी एक आसा जो स्थानीक MLA जो आसा हेणें आज मागणी केले कडेन आसा आनी तेणें कोर्टाक थँक्यू म्हणले कडेन आसा. कित्याक म्हणल्यार ही ऑर्डर दिवन सद्या व्हरपाक जे एम्युनिशन आसा जो आर्मां घालपाचो जो पावडर आसा वो दारुगोळा आसा वो व्हरपाक लागले व्हरपाक येयला म्हणून. नाकेरी बेतूल आर्म्स अँड एम्युनेशन दारुगोळा गुदावान ब्लास्ट जाल्लो. वाठारांत ब्लास्टाक लागून भंय निर्माण जाला. लोकांच्या खर विरोधा उपरांत हे प्रकरण आतां JMFCंत आसले. लोकवस्तींत ह्या गुदामाचो भंय आशिल्ल्यान न्यायालयान गुदामांतलो माल काडून शिफ्ट करपाची ऑर्डर दिल्या. न्यायालयान कांय नेम आनी अटी घालून पावसा आदी सुवात नितळ करपाचो आदेश दिल्ल्यान त्या कामांक सुरवात जाल्या. ब्लास्ट जाल्लो आमगेल्या नाकेरी हिंगा बेतूल हिंगा जे सबस्टन्स कितें आशिल्ले ते आतां कोर्टा ऑर्डरी प्रमाणे ते मूव जाता फ्रॉम दॅट पर्टिक्युलर प्लेस. बरो गोष्ट आनी आय थिंक सो इट इज बीन यूज फॉर अ डिफेन्स पर्पज. जे आतां आमगेल्या काश्मीरात जे यूज चालू जाल्ले तेज्याय आयकले त्या प्रमाणे दीस सबस्टन्स इज बीन टेकन देर बुलेट्स कोण ती कोताय म्हणून देशाचे सेक्युरिटी सेफ्टी पासून बरो गोष्ट. बट तेच बरोबर जे सबस्टन्स लासलोले ते लासलो ते हेझर्डस वेस्ट आहा तो थिंग अजून आहा. दॅट हॅज टू बी क्लियर्ड आनी आमकां गरज आहा तो ताबडतोब व्हरपाक कित्याक पास पड जाल्यार तो देंवन सगलो सकलेन आख्खे आमगे कानागिनी बेतूल ह्या गांव पावतलो. सो ह्या हेझर्डस वेस्ट जो आहा तो म्हाका ताबडतोब सरकारान ऑर्डर दिवन हो थिंगाचो क्लियर करतो. दॅट इज आवर डिमांड. आनीक पावस पयलीं जर क्लियर करना जाल्यार देन वील हॅव टू टेक सम स्टेप्स कित्याक आतां तो तुमगे वेस्ट बरे आहा तो सामान वताय आनी वेस्ट आहा तो कोणाक वताय
वेस्ट आसून लोकांक त्रास जाता अशें ते सकयल न्हंय आहा झोरी आहाय आनी ते उदक आख्ख्या गांवचो लोक पिता. सो सरकाराक हांव मागणी की ताबडतोब हो जो हॅझर्डस वेस्ट जो आहा ओला लासलो तेन्ना तो जाता तितले बेगीन थिंगासून क्लियर करपाक जाय. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि मुजेब शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय उरिल्ल्यो खबरो. बॉटॅनिकल सोसायटी ऑफ गोवा नावेलच्या अवर लेडी ऑफ रोजरी इगर्जेच्या सहकार्यान नावेली फ्रूट फेस्ट घडोवन हाडलो. पळयात. बॉटनिकल सोसायटी ऑफ गोवा आणि आमच्या नावेलच्या गांवांत फ्रूट फेस्टिवल केलें आनी हें फ्रूट फेस्टिवल करून आमकां जायतो लोकांचो आदार आनी तेंको जालो. हांव देखीक करून जी कोण एका भशेन फुडाकार घेतलो, जावं आमचो भाव मिंगेल ब्रगांत, जावं आमची भयण स्टेफी, जावं लिजा, हांकां खूब हांव आभारी. आनी हो फ्रूट फेस्टिवल बरो जाल्ल्यान जायत्यांक एक संदी मेवली जावं झाडां घेवपाक, बरीं बरीं झाडां घेवपाक आनी कशे भशेन घरा कडेन झाडांचो कुयदादूय करपाक. आनी दुसरें फ्रूट ह्या फेस्टिवलाचो हेतू म्हळ्यार जोण एकल्यान आपल्या घरा सरभोंवती तो कितें जागो आसा जाल्यार तुवें कितें झाड लावचें आनी उत्पन्न करचें. कित्याक आमी जें कितें खाता तें जावं आंबो जावं पणस तें आमच्या आज्या पंजांनी रोयल्लें, तेणी रोयल्लें म्हूण आमी खाता. सो आमी फुडले पिळगेक कितें रावन दवरया, थंय जागो आसा थंय, हेंच आमचें मत जालें. एकदम बरें इनिशिएटीव आनी आमी ते सायडीक रायस आनी वेजिटेबल घेताय आनी हे डिस्प्ले जाता हे आतां सेकंड इयर आनी हे सगळे करता आमचो मिगेल ब्रगांत म्हगे पर्सनल फ्रेंड आनी तो बरें इनिशिएटीव घेता. आनी आमी फादर गाब्रिएल ऑल्सो वेरी मच चर्च ऑफ ग्राउंड यू रियली I mean pushing this ideology of market, fruit market modality, and it's a very good this especially for everybody. सगळ्यांक फ्रेश फ्रूट मेळटा, बरें मेळटा आनी हांव जाय तितलो आयकन नासलेली नांव सुद्दां आहा हिंगा फ्रुटांची एकदम बरें. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. IMDन राज्या खातीर येल्लो अलर्ट दिवन वादळी वाऱ्याची शक्यताय उक्तायल्या. दीस उष्णतायेंतल्यान सुरू जालो तरी सांजवेळा मेरेन पावसाची शक्यताय आसा. तापमान सकाळच्या मध्या मेरेन 30 अंशा वयर पावले. ही उंचाय आयज 35 मेरेन पावपाचो अदमास आसा. चड आर्द्रता आशिल्ल्यान उष्णताय वाडटली. वारे घोळटले देखून उष्णतायेंतल्यान कांय सुटका मेळटली. मुरगांवांत सगळ्यांत चड पावसाची नोंद. IMDचो गोंया खातीर येल्लो अलर्ट. गडगडाच्या पावसाची शक्यताय. तापमान 35 ते 28 डिग्री सेल्सियस. राती पावसाचो अदमास. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसो.